माझ्या घराची हियरिंग आसली 2 दीस पयलीं, सो फुडें डेट कित्याक दुखालता इतली, कितें रिजन कितें? ते पयलीं म्हजी मॅटर हांवें 2016 घातली PIL ऑफ 23 ऑफ 2016. ती अनऑथोरायज ते एक सरकारान एक हें काडलो ॲक्ट की रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथोरायज कन्स्ट्रक्शन. तातूंत अरावंड 22,000 एप्लिकेशनां आयलीं. तातूंत 8,000 इज सब्जेक्ट टू माय पेटिशन. अशें कोर्टान ऑर्डर दिलें की जेंची रेग्युलरायज जाल्या पळय ती 8,000 ती सब्जेक्ट टू माय पेटिशन. पूण ती 14,000 तातूंत बरयलेले 6 म्हयन्यांनी बाकीची सगळी मोडूंक जाय म्हणून 14,000 मोडूंक जाय आशिल्ली. तांणी मोडूंक ना आनी वयल्यान अशी कितलीशींच इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनां आयलीं. मागीर हांवें 2022 आनी एक पेटिशन घातलें. ते EHN नंबर दीत सुटपाक लागले आनी तातूंत तांकां सगळें हें मेळपाक लागलें आनी इट वॉज लायक लिगलायजींग. सो हांवें तातूंत घातलें. तातूंतय इट इज PIL ऑफ 6 ऑफ 2022. तातूंतय हांवें तशें हें केलें. आनी आतां ही 3 पेटिशन आयल्या. एक LRCचेर आयला, एक कम्युनिटी दादाचेर आयला आनी एक म्हजें घर म्हणून आयला. सो वी आर ऑब्जेक्टींग. आमी म्हणना रायट टू आर्टिकल 21 रायट टू शेल्टर सगळ्यांक आहा, पूण तांकां लायक धारावीन केला तशें. आतां इंदिरा नगर आहा किंवा मोती दोंगर आहा, थंय तुमी व्हडली बिल्डींग बांदा आनी 50% तो बिल्डराक 50% दिया, तो बिल्डींग बांदून दितलो आनी हांकां इल्ली घरां दितलो. पूण अशें न्ही तुका 400 तुका फॉर्म दिले, तुका तेका फॉर्मूच दिवंक ना, ऑनलायन फॉर्मां दिवपा जाता. आनी कितें करूंक ना, आनी कोणाक दिले आपलो वोटर जाले दिले, तशें नाका. तूं सगळ्यांक घरां दी. रिहॅबिलिटेशन बोर्ड आहा तांचे ते जागो घे, गव्हर्मेंटान तो जागो घेवपाचो, थंय आपले कितें तरी घालपाचें आनी हांकां एकाच जाग्यार वचून सगळ्यांक घालपाचें. आनी ताका बरें रिहॅबिलिटेशन बोर्ड केला तुवें, पूण तांकां सगळ्यांक रिहॅबिलिट करपाचें एका जाग्यार. दॅट इज रायट टू लायफ 21. आमी तशें जालां, आमी ताका ऑब्जेक्ट करना. गूड प्रपोजल. आतां नरेंद्र मोदी ऑनरेबल आमचो प्रायम मिनिस्टर, ताणें तेजी आवास योजना आसा, तातूंत सगळ्यांक दिया. खंय तरी एक जागो घेया, लायक यू कॅन एक्वायर अ लँड, गिव देम अ प्लेस. भायर खंय तरी घ्या, लायक साकळ्या नाल्यार तूं सांग्यारा नाल्यार वाळपया, थंय घ्या, तांकां बांदून दिया आनी डू इट. कोणें नाका सांगलां तुमकां? अशें न्हय खंयच्याय जाग्यान ते बापूय घेतलो, भुरगो घेतलो, आजो घेतलो, सगळ्यांक 300 तशें ना. एक कडेन व्हरा आनी दिया. पण आता ती 50 का 60 घरां सध्या माझ्या घरा स्किमी अंडर हे झाली, रेग्युलरायज झाली. ती कोर्टात एके सायडीन कोर्टात केस चालू आसा, तुमची पेटिशन फायल केला. तांचे रेग्युलरायज विल बी आमचे पेटिशन आमचे आमी जिखले जाल्यार तांची मोडून वतली, सारकी ना जाल्यार. सारकी आसा स्कीम बरी. आतां तुजें घर तुज्या जाग्यार ना जाल्यार आमी तुका ऑब्जेक्ट करना. मातशें कितें जाल्यार यू कॅन बी गिवन. पूण तुजें जर गव्हर्मेंट जाग्यार ना, वी आर ऑब्जेक्टींग. कित्याक आमी ते सांगता ते गव्हर्मेंट जाग्या वयले थंय व्हरून स्कीम करून दी. रिहॅबिलिटेशन बोर्ड आहा तो कित्याक दवरला नाल्यार? अशें जागे दितलो जाल्यार ते कित्याक यूजूच ना रे. म्हणून तांकां खंय खंय येता पळय तांकां तो रिहॅबिलिटी कर आनी थंय तुजी गव्हर्मेंट बिल्डींग मान. गव्हर्मेंटा कडेन जागे ना, आतां भाड्याक घेता, तशें गव्हर्मेंट त्या जाग्यार गव्हर्मेंट बिल्डिंगां मान, अशें म्हजें म्हणणें. सो ती आतां कितें जातली मागीर? थोड्यांची रेग्युलर जाल्यार तांकां कितें? इट वील बी सब्जेक्ट टू माय पेटिशन. आसा न्ही तें पेटिशन 2016तल्यान आहा. इट वील बी सब्जेक्ट टू माय पेटिशन. ते पयलेच दिला कोर्टान ऑर्डर तशी. म्हणजे हांव जर तें पेटिशन जिखलो ती घरा वतली, ते जर जिखले जाल्यार रेग्युलरायज जातली. पूण ती 14,000 घरांची मोडूंक जाय आशिल्ली बाय द डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार, तांचेर हांवें एक्शन मागला. तांकां भितर उडोवचेंच पडटलें. ते मोडूंक ना म्हणून. खंयची म्हणलें तुमी? ताणें ते आसा पळय आतां हे म्हजें घर स्कीम आहा ती 1 एप्रील पर्यंत वॅलीड आहा. ताज्या नंतर ताणें स्वता बरोवन दिल्या सगळीं मोडटले म्हणून. त्या स्किमीन बरोवन दिल्ल्या अनऑथोरायज कन्स्ट्रक्शन ती स्कीम वाडयल्या तातूंत बरोवन दिल्ल्या आनी तांणी म्हणलां दॅट इज ओन्ली फॉर 6 months. दॅट इज 1 एप्रील. तेन्ना आमकां कळटलें फर्स्ट म्हणून आमकां कांय प्रॉब्लम ना. 1 एप्रील पर्यंत कितें आहा ताजेर आमी पळयतले. The voice for Coin.